आणि खूप चलता. काल एक स्टेटमेंट येयलो आणि खूप हे गांजा बा कितें ते आमकां खबर न्हू ते म्हाका आमकां लागना ते म्हाका सर आमचे नार्कोटीक सेल पळयता न्हू हय ओमाचे ना पण अदरवायज ना, ना. असले तुमकां दिसना असले आसोंक उपकारना न्हू म्हणून असलें आसूंकूच जायना असलें सगळें निवळ करपा जाय हय. कोण करता तांकांय भितर उडोवपा जाय पूण हे आमदार उलयता म्हणून एक पडटा कितें आमदारांक हे सोंपता उलोवप कितें गांजा म्हणटा पळय ते आनी हो गांजा करता तो गांजा करता म्हणटा पळय ते ते आमचे गोंय ते जावंक जायना हां. आमचें गोंय सेफ उरपा जाय आमचे भुरगे पेड्यार जावपा जायना आनी लोकांकूय भायर ट्युरिस्टांक अशें जावपा जायना की लोक गांजा सारके येता आनी काय ना लोक येता हांगा रेस्ट घेवपाक बरे लोक हांगासर आसा गोंयची आमची हें आसा डिफरंट डिफरंट कल्चर हें आसा आमची मंदीर आसा चर्च आसा मुची हें सगळें पळोवपाक ते येता बिची बऱ्यो आसा आमच्यो ते आनी बरी बरी हॉटेलां आसा हांगसर ते रावपाक येता तशें ते येवचे म्हणून आमकां नाका आशिल्लें गांजा बिजी कांय नाका पूण एका टायमार तुमी होम मिनिस्टर आशिल्ले तुमचे कडक हें आशिल्ली न्हू तेन्ना असलें कितें आनी आयकूंक आतां तांदूळ वांटता न्हू